Miaromkam Chedevamcham Chivapache Povitapyache Sotmantandeva Surpurveda Papa Surgarani Pritini Charosnada Jesu Christa Chakla Sputa Kamchasya Topovitatmya Vigo Visamolo Akvar Marita Isolmolo Pontus Pratakal Tareko Susle Takakla Solo Tomelo Antakani Kipilo Tomele Modendeulo Tisudisa Melem Prochmonzalo Sorkat Solo Surpurveda Papa Chausla Posla तो इंतांचुयानी मेलेंची मनसुकी करून खेदलो सत्वंता पवित्रात्म्या कथलिकोवित सुबे भक्तांचा एकता पातकाचे बक्षणे कुडीचे जीवनपण सासनाचे जीवित आमेन आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी गोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां त्यानेत पडून दिवं नाका पूण पायतातली आमकां निवार नमान मुरी कृपेन मुलेले सर्वेस पो तुझ्या तायसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मुरे कृपेन मुलेले सर्वेस पो तुझ्या तायसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मुरे कृपेन मुलेले सर्वेस पो तुझ्या तायसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आनी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन
पयलो मिस्तेर. आंकवार मारिया एलिझाबेथ आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बालकान खुशालकायेन उडी मारली. हे मिस्तेरान मागुया आमच्या पाप साहेबाक, विष्णू साहेबाक आनी सगळे याज्ञिकांक तांच्या सादेपणा उदेशी गरजे पासत वावरूंक तांकां उर्बा आनी बळ दी म्हूण. Jesus sardi, Kairani sabe pona, Chielia, Sacha Bautis, Makota, Jesus lagi, Saucha kami, Jesus sardi, Kairani sabe pona, Chielia, Sacha Bautis, Makota, Jesus lagi, Saucha kami, Jesus sardi, Kairani sabe pona, Chielia, Sacha Bautis, Makota, Jesus lagi, Saucha kami, Jesus sardi, Kairani sabe pona, Chielia, Sacha Bautis, Makota, Jesus lagi, Saucha kami, Jesus sardi, Kairani sabe pona, Chielia, Sacha Bautis, Makota, Jesus lagi, Saucha kami, Jesus sardi, Kairani sabe pona, Chielia, Sacha Bautis, Makota, Jesus lagi, Saucha kami, Jesus sardi, Kairani sabe pona, Chielia, Sacha Bautis, Makota, Jesus lagi, Saucha kami, Jesus sardi, Kairani sabe pona, Chielia, Sacha Bautis, Makota, Jesus lagi, Saucha kami, Jesus sardi, Kairani sabe pona, Chielia, Sacha Bautis, Makota, Jesus lagi, Saucha kami, Jesus sardi, Mama Adi Putra, Adi Povitratmya, Adi Yata, Adi Sodan, Sodan Kalame. दुसरो मिस्तेर. सांत जोआंव बावतिस्ट उठाचे चामडे न्हेसून तोळ आनी मोव खावन ल्हानविकायेन जियेलो. संवसारांत जायते सुवातांनी क्रिस्तांवांक पिडापीड सोंसचें पडटा. तांकां ल्हानविकायेन सोंसूंक ह्या दुसऱ्या मिस्तेरांत देवा लागीं मागुया. Kairani sabe pona, Chielia, Sacha Bautis, Makota, Jesus lagi, Saucha kami,
Jesus Sati, Anvika Idani Savepona, Chielia, Sancho Bautis, Akwakda, Jesus Lagi, Sancho Gami, Jesus Sati, Anvika Idani Savepona, Chielia, Sancho Bautis, Akwakda, Jesus Lagi, Sancho Gami, Jesus Sati, Anvika Idani Savepona, Chielia, Sancho Bautis, Akwakda, Jesus Lagi, Sancho Gami, Jesus Sati, Anvika Idani Savepona, Chielia, Sancho Bautis, Akwakda, Jesus Lagi, Sancho Gami, Jesus Sati, Anvika Idani Savepona, Chielia, Sancho Bautis, Akwakda, Jesus Lagi, Sancho Gami, Jesus Sati, Anvika Idani Savepona, Chielia, Sancho Bautis, Akwakda, Jesus Lagi, Sancho Gami, Jesus Sati, Anvika Idani Savepona, Chielia, Sancho Bautis, Akwakda, Jesus Lagi, Sancho Gami, Jesus Sati, Anvika Idani Savepona, Chielia, Sancho Bautis, Akwakda, Jesus Lagi, Sancho Gami, Jesus Sati, Anvika Idani Savepona, Chielia, Sancho Bautis, Akwakda, Jesus Lagi, Sancho Gami, Jesus Sati, Muy Mama, Ani Puta, Ani Povitatmia, Adiata, Ani Soda, Soda Karame. तिसरो मिस्तेर सोडवोंडार येवचो जालो मोन बदलून काळजां नवसरून वाट तयार करात म्हूण सांजवाव बावतिस्त ओरोण्यांत ताळो उबारता. भेटोवया हो मिस्तेर सगळ्या गांवच्या भाव भयणी पासत जीं परदेसांत काम करतात तांणी ल्हानविकायेन आनी सादेपणान जिवंक. Anvika Idani Savepona, Chielia, Sancho Bautis, Akwakda, Jesus Lagi, Sancho Gami, Jesus Sati, Anvika Idani Savepona, Chielia, Sancho Bautis, Akwakda, Jesus Lagi, Sancho Gami, Jesus Sati, Anvika Idani Savepona, Chielia, Sancho Bautis, Akwakda, Jesus Lagi, Sancho Gami, Jesus Sati, Anvika Idani Savepona, Chielia, Sancho Bautis, Akwakda, Jesus Lagi, Sancho Gami, Jesus Sati,
난 비가이나니 사대보나 지혜랴 산자바디스 악복다 지수라기 장자감이 예수산비 난 비가이나니 사대보나 지혜랴 산자바디스 악복다 지수라기 장자감이 예수산비 난 비가이나니 사대보나 지혜랴 산자바디스 악복다 지수라기 장자감이 예수산비 난 비가이나니 사대보나 지혜랴 산자바디스 악복다 지수라기 장자감이 예수산비 난 비가이나니 사대보나 지혜랴 산자바디스 악복다 지수라기 장자감이 예수산비 난 비가이나니 사대보나 지혜랴 산자바디스 악복다 지수라기 장자감이 예수산비 오이마마마 아니 보다 아니 보기다며 아니야가 아니 쏟아 사랑해. चौथो मिस्टर जॉर्दान नो दिन सांजवां बावतिस्त जेजू चडवणनाराक पवित्र स्नान दिता. हे मिस्तेऱ्यांत मागुया जोरीचें बाट पयलो सॅक्टर ह्या वाड्याच्या लोकां पासत तांकां राख आनी बरी भलायकी दी म्हूण. 지수라기 상처감이 지수살미 난 비가이나니 사비보람 지혜령 산정바디스 악복다 지수라기 상처감이 지수살미 난 비가이나니 사비보람 지혜령 산정바디스 악복다 지수라기 상처감이 지수살미 난 비가이나니 사대보나 지혜령 산정바디스 악복다 지수라기 상처감이 지수살미 난 비가이나니 사비보라 지혜령 산정바디스 악복다 지수라기 상처감이 지수살미 난 비가이나니 사비보라 지혜령 산정바디스 악복다 지수라기 상처감이 지수살미 난 비가이나니 사비보라 지혜령 산정바디스 악복다 지수라기 상처감이 지수살미 난 비가이나니 사비보라
Cielia, San John Baptist, Magpoklang, Jesus lagi, Samcha kami, Jesus arti, Nandikain natin sa Bemolang, Cielia, San John Baptist, Magpoklang, Jesus lagi, Samcha kami, Jesus arti, Nandikain natin sa Bemolang, Cielia, San John Baptist, Magpoklang, Jesus lagi, Samcha kami, Jesus arti. Hoy mamabang, Ani Putra, Ani Pavitratmya, Ani Yata, Ani Soda, Soda Nalame. पांचवो मिस्टर आपल्या कापलेल्या शिसा वरवीं सान जुआंव बावतिस्ट स्वताक आनी नितीक गोवाय दिता. हो पांचवो मिस्तेर बेटोया आमा सगल्यांक आमच्या आस्कारेचो तिर्स घरा तान करतात तांकां भरपूर बेसांवां देवूय म्हूण. San John Baptist, Magpoklang, Jesus lagi, Samcha kami, Jesus arti, Nandikain natin sa Bemolang, Cielia, San John Baptist, Magpoklang, Jesus lagi, Samcha kami, Jesus arti, Nandikain natin sa Bemolang, Cielia, San John Baptist, Magpoklang, Jesus lagi, Samcha kami, Jesus arti, Nandikain natin sa Bemolang, Cielia, San John Baptist, Magpoklang, Jesus lagi, Samcha kami, Jesus arti, Nandikain natin sa Bemolang, Cielia, San John Baptist, Magpoklang, Jesus lagi, Samcha kami, Jesus arti, Nandikain natin sa Bemolang, Cielia, San John Baptist, Magpoklang, Jesus lagi, Samcha kami, Jesus arti, Nandikain natin sa Bemolang, Cielia, San John Baptist, Magpoklang, Jesus lagi, Samcha kami, Jesus arti, Nandikain natin sa Bemolang, Cielia, San John Baptist, Magpoklang, Jesus lagi, Samcha kami, Jesus arti, Nandikain natin sa Bemolang, Cielia, San John Baptist, Magpoklang, Jesus lagi, Samcha kami, Jesus arti, Nandikain natin sa Bemolang, Cielia, San John Baptist, Magpoklang, Jesus lagi, Samcha kami, Jesus arti. Hoy mamabang, Ani Putra, Ani Pavitratmya,
Aniaka Arisota Sola Kala. थोडोसो वेळ आमी दोळे धांपून हो आयचो दीस पयले नोवेन आमच्या काळजा मनांत आसलेले आवडे आमच्या आस्काराचे मजतीन देवाच्या पांया सुरशीं दवरुया. उगीच रावन जाता जाल्यार ह्या आमच्या भोगताक पळयोवन थोडोसो वेळ ओगेपणान सारून मिसाची भेटेक आमी तयार जावया.
वाटन ओमो गोखून निर्वास राखो आपले जीवित तुका भेटो तुझे कुटुंब एकटाय सदा आहात विश्वास मोगो चाटा तुझे कुटुंब एकटाय सदा आहात विश्वास मोगो चाटा सगळ्या मनशांकां संतोरून ताची भक्ती आपली करून जेसू वरवीं तुका बसून जेसू वरवीं जिवीत सोडून तुझे कुटुंब एकटाय सदा आहात विश्वास मोगो चाटा तुझे कुटुंब एकटाय सदा आहात विश्वास मोगो चाटा. या मिसांत आमी मिस्तिका कार्दोजो आपल्या जल्माच्या सुमयार आपले इतिहासां भेटयता आनी किरीत भाशेन जोरीचें बाट पयलो सॅक्टर तांचे पासत आमी ह्या नोवेनांत मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसू तुमचे सोबे आसू. मोगाल भाव भयणीनो, आयज आमच्या पात्रोनाच्या नोवेनाचो पयलो दीस. आयचो विशय तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितोल्या पासत मागात. जेजू आमकां म्हणटा तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात, तुमकां जळटा तांकां बरें करात, तुमचे शिराप घालता तांकां आशिर्वाद दियात, तुमकां वायट कोत्ता तांकां तांच्या पासत मागात. तो जसो आमचो बाप दोयाल तशींच आमी दोयाल जावंक ह्या मिसाचे बेटेन सान जुआन बातिस्ताच्या विणोनेन बापा लागीं मागुया. सगळीं आमी दोळे धांपून हात जोडून कांय पावटी आमचे मनीस असोगतायेक लागून आमकां वायट करतल्यांक दुखयतल्यांक आमी बरें आवडूंक ना. तुजें बोगसणें आमकां मागता. बरोबर हांव पातकी म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळें उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुदांच आंकवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासव्यांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Soumya Kaklukor, Soumya Kaklukor, Soumya Kaklukor. Krista Kaklukor, Krista Kaklukor, Krista Kaklukor. Soumya Kaklukor, Soumya Kaklukor, Soumya Kaklukor. ओगीस रावन आमची गरज केरीत भाशेन जोरी बाट वान ह्या आमच्या वाठारांतल्या बाबा भयणां पासतूय मागुया.
सर्वेस्परा आमच्या बापा, तूंच आमचो बोरवासो आनी आमची बोळ. आमी इतली ओसोक्त की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूं नजो. सगल्या काळसान आनी सर्व कोडण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. ही विनंती आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेसू वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणांत जियेतान रासवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलोन कोरितकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, मेसेदोनियेच्या पवित्र सभांक देवान कुरपां दिल्या तिची खबर तुमकां सांगता. व्हडा कोश्टां दोगडांनी तांची परिक्षा जातोच तांचो भरपूर संतोष आनी भोव व्हड दुर्बलकाय बरोवन ओत्ता तसल्या उदारपणाची भांडारां जावंक पावलीं. कित्याक आपले कुवेती पोरमोणे आनी कुवेती भायर पोरयान आपकुशेन येरां पवित्र केल्ल्या भोगतांक मोजत दिवचे भाग आपणाक दी म्हूण त्यो सभा आमचे कडेन प्रार्थून मागताल्यो. त्या भायर तांणी आपलें जिवीत सोम्यांक दी म्हूण त्यो सभा मागताल्यो आनी देवा काल आमकांय समोर पोवन दिलें. खरें म्हणल्यार इतल्याक आमी रावोन आसल्या. ह्या पासत हें उदार कालचाचें काम आपणें तुमचे मोदें सुरू केल्लें. तशेंच तें तोडीक पावय म्हूण आमी तिता कडेन प्रार्थला. जशी तुमी सगल्यांत पयलीं म्हणजे भावार्थान उलोवपाचे हुशारकायेंत, जाणवायेंत, सगल्या जोतनायेंत आनी आमी तुमकां आनी तुमी आमकां दाखयल्या प्रिती मोगांत, तशेंच ह्याय उदार काळजाच्या कामांत पयलीं जायात. हांव तुमकां एक हुकूम दिना, पूण हेरांचें उदारपण तुमकां दाखोवंक तुमचो प्रिती मोग फकत कोसाक लावंक सोदता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी बरी वळखतात. ताचे दुर्बलकाये वरवीं तुमी गिरेस्त जावचे खातीर तो गिरेस्त जावन तुमचे पासत दुर्बल जालो. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जावं दी. ओत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती करात. सगलीं म्हणुया, ओत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती करात. जीव आसो सोर सर्वेस्पराची वाकाणी कोत्तलो. सगळे म्हजे जिणेंत म्हज्या देवाक गितां गायतलो. सगलीं म्हणुया, ओत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती करात. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव, जो कोण सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. त्याच देवान रोचला सोर्ग आनी प्रितूम, दर्या आनी दर्यांत आसा तें सगलें. जबाब, ओत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती करात. सर्वेस्पर सदांच कोऱ्या उतरांचो दुमालो भोगतल्यांक खातीर तो नीट कोत्ता. भुकेलोल्यांक तो गिरास दिता. कोयद्याच्यो सांकली सर्वेस्पर तोडून उडयता. जबाब, ओत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर कुड्ड्याचे दोळे उकोडटा. बागोवलोल्यांक नीट उबी कोत्ता. सर्वेस्पर पोरक्यांक राखता. अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. जबाब, ओत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती करात. उदकाराक सगलीं उबी रावया. सोम्या म्हणटा, एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला, तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. Soy
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा पोरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. जेजून आपल्या शिसांक म्हळी, तुझ्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुझ्या दुस्मानाचो द्वेष सोडतलोय अशें आदीं सांगलोलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितोल्या पासत मागात. हे पोरी तुमी तुमच्या सुर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. कित्याक तो आपलो सुर्या वायट तशेंच बऱ्या मनशांचेर उदेसो करता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच फोटकिऱ्या मनशांचेर घालता. तुमचो मोग करतल्यांचोच तुमी मोग करशात जाल्यार तुमकां कसली मोजरी फावो? तोलकारूय तशेंच करतात की ना? आनी तुमच्या भाव भयणाकूच तुमी सलाम करशात जाल्यार दुसऱ्या परस चड तुमी कितें करतात? ओन भावार्थी लेगून अशें करतात की ना? म्हणटूच जसो तुमचो सुर्गीचो बाप सोपूर्ण तशींच तुमी सोपूर्ण जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. वखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आयचो विशय बरे भाशेन दोळ्या मुखार दवरूंक आमकां गुलाबाचें फूल आमकां ओदीक समजणी दिता. आपुरबायेन आमी हातान घेता, ताचो वास आमकां येता, पुरमळ येता. आनी तेंच फूल आपुरबायेन हातान धरलोलें आमी पांयां पोंदाक वा हातीन शिड्डिलें जाल्यार तरी पूण हें गुलाब आपलो पोरमोळ दिवपाचें सोडिना. आपणाक आपुरबाय दाखोवं वो चिड्डून मारूं, म्हजें सोयम पोरमोळ दिवपाचें असल्या मनान हो गुलाब आमकां आपलो पोरमोळ दीत रावता. बरें करतल्यांक आनी वायट करतल्यांकूय आपलो पोरमोळ दिता. बाबा भयणीनो, देवाचें सोयम, देवाचें काळीज अशेंच. राग येता, बोक्षिता, सोंसणीकाय दाखयता. इस्रायल पोरचेक भासायलेल्या गांवांत पावयता आसतना कितले फावटी आपुरबाय दाखयली आनी हीच पोरजां कितले फावटी दुस्मान जाल्ल्या भाशेन देवाचेर कोलपली. तरी पूण आनिकूय करार करता. बोगसणें दिवन दुस्मान काय म्हणलेल्या भाशेन पयसावन देव मोग दाखयता. देवाचें सोयम बोगसणें दिवपाचें, मोग दाखोवपाचें. जालें तें जालें आसूं, नवीं पावलां, नवी दिशा दवरया, असलें सोयम देवाचें. आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू आमकां अशेंच करूंक सांगता. ह्या गुलाबा भाशेन बऱ्याक तशें वायटाक, देवाच्या काळजा सारकें बरें करूं वो तीच पोरजां आड वचूं. जेजू म्हणटा, मोग दाखय, माग, बरें कर. आनी अशें करता हांव तेन्ना समाजा भाशेन न्हय, पूण समाजांत आमीच वेगळे भाशेची मनशां जाता. युनीक कॅथलिक्स, युनीक क्रिश्चियन्स. दुसरो कोत्ता आमी करया अशी म्हाकाय ताळणी येता आनी मनीस कशे तुमकांय ताळणी येता. आमी जेन्ना दुस्माना सोबी वायट करतले सोबी मोग दाखयता, आमचे मागणे तांकां दिता, तेन्ना देवा भाशेन आमी सुपूर्ण जावं इल्ली इल्ली वाडटा. देवाची भुरगीं आमी जाता. आयच्या पयल्या वाचपांत भाग्योन पावलो असल्या भावार्थाच्या जिविताची तोखणाय कोरिंतकारांक करता. तांचें जिवीत भावार्थाचें जिवीत. बाबा भयणीनो, सोंपयता आसतना आमचें भावार्थी जिवीत असलेंच
दुस्मानांक वायट करतल्यांक ह्या गुलाबा भाशेन देवा काळजा सारकें बरेपणान फारीक करपाचें. हे भेटेंत जेसू आमकां मेळटलो. मनीस कशें आमकां हें करूंक आगोड लागता, पूण देवाच्या आत्मीक जेवणा वरवीं सगल्यांक आमकां वेगळे भाशेचें बळ मेळून आमी वेगळीं मनशां जावंक आमकां करपा दिता. जुआंव बातिस्त आमचो पात्रोण, ताचें जिवीत भावार्थाचें. आमकांय तसलें कर म्हूण देवा लागीं हे भेटेंत मागुया. थोडोसो वेळ दोळे धांपून सगळीं उबी रावया. आनी ह्या वेळार कांय मागणी आमी आमच्या बापा मुखार भावार्थान दवरया. आमचे पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी बापाच्या मोगान भरून जिवंक आनी होच अनुभवलेलो मोग तांणी आपल्या जिविताचे बरे देखींतल्यान आपले पोरजेक शिकोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. विस्वासान मागतां आमकां दयेन आयकून घे. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपलो वावर आपल्या फायद्याक न्हू पूण पोरजेच्या बरेपणा खातीर करूंक आनी पोरजेचे कोश्ट समजून घेवन तांची मोगान सेवा करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. विस्वासान मागतां आमकां दयेन आयकून घे. कोरोना व्हायरस हे पिडे उद्देशी मनशाकुल जेन्ना कोश्टवता तेन्ना आमी आमच्यो दुस्मानकायो विसरून एकामेका सोवें दोयाल जावन घोडटा तो आदार दिवन आनी मोगान एकामेकाचो सांबाळ करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. विस्वासान मागतां आमकां दयेन आयकून घे. सांजुआं बातिस्ताचें कालीज जेजूचे आनी मनीसकुल्याच्या मोगान लासतालें. ताचीच देख घेवन आमी एकामेका सोवें मोगान आनी सोंसणिकायेन वागूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. विस्वासान मागतां आमकां दयेन आयकून घे. बोल दयाळ बापा, तुजेर पातयो आमच्या आस्कार्या जुआंव बावतिस्ता वरवीं आमच्यो गोरसो तुजे मुखार आमी दवरल्यात. आमकां तूं आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Get to Manu, and some get
Vitał galon, tuka amचे Lord बाबा बहिणींनो, आमचे बलिदान सोर पृथ्वीदार देवा बापाक मानता तोसले जाऊन मागूया. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकारे मोहिमे आमच्या आणि अख्खी पवित्र सभेच्या दाबा सर्वेस्पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या बापा, तुझे मुखार ही देणी आम्ही आडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तरकुडी आत्म्याच्या पोसणाक गरजेचे जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवयेचो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक आळपाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा. थीर बरवाशान ताचे मोहिमेबोत येण्या कोत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. स्वर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावे घेता ताका सोय. स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काळज, नव्या आनी सासणीक कराराची हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मुनच्या पासत तें मारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso good por gotoya Sumia Jesu Ami ondokata Ani ekasi krepira Itvetati tu boibomanesor Ami tuje moron sorgota बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. हो जिविताचो उंडो ही सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचो बागेवन बाप, फिलिप नेरी आमचो गवंडी बाप आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदूता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर बागेवन सुवांव बावतिस्ता बरोबर
सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई, पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोत बेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनां. देवाच्या काळजा सारकी वायट करतल्यांक दुस्मानाक बरें करूंक बापाच्या हातांत आमकांच घालून म्हणुया. आमच्या बापा सुखीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रास आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता. तुजी आमची पातकां मागोस, आनी आमकां दारांनी न्हू नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडबुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान आमी ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय, सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण भावार्थाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे परमणे सोगल्यांक आमकां शांतीन मोगान एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेता आनी रासभर चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती वांटुया. देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. सुम्याचे जेवणात वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका चित्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. तुमच्यान घरांत रावन जेसूक ह्या वेळार खास उंड्या सोऱ्यांत घेवंक जायना, पूण तरी पूण ओगेपणान थोडोसो वेळ ह्या जिव्या देवाक पळय आनी सोखास भावार्थान दोळे धांपून ह्या जेसूक ओत्मीक वाटेन तूं घे. Spiritually receive Christ in your heart with deep faith as you gently close your eyes. Think that you receive Jesus in your heart.
प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, तुझ्या हातांतले आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण तुजे सोवे आमच्या एकपोटाची खुणा. ह्याच जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सोबेत काळजा मोनाचो एकवट दिसान दीस वाडय. दुस्मानांक आमकां वायट करतल्यांक ह्याच जेवणाच्या बोळान बरें करूंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जुआंव बावतिस्ताच्या नोवेनाचे मागणे करूंक खुशी आसल्यार आनी जाता जाल्यार दिमी घालची. तुमी ओगेपणांत ह्या नोवेनाच्या उतरांचेर मोन लावन ओगेपणान तुमच्या काळजांतूच तुमी हे मागणे घडोवचें. जुआंव बावतिस्त आमच्या पात्रोना, तुज्या जाणट्या आवय बापायच्या अखोंड भावार्थाचें फळ तूं. नवलां विस्मितांनी तूं जल्माक आयलोय. तुज्या जल्मा सुमयार तुज्या बापायची जीब ओचोऱ्यांनी सुटली. भोगता आमचेय सोवे आमच्या गोरजांनी बापान विस्मितां करूंक आमचे उस्के तुजेशी आमी दवरता. आमच्याय भावार्थाक फळ मेळय. जुआंव बावतिस्त ओरोण्यांत उंठाच्या लोवेचे आंगावळे न्हेसून तोळ आनी रानवट मोव खावन सादेपणान आनी त्यागी जिवितान देवा मुखार तूं वोट जालोय. भोगता आमच्याय नेसना काणां भलायकी आनी वावर दोंद्याचे उस्के तुजेशी आमी दवरता. जिवीत बदलून नीत आनी प्रमाणीकपण आपणावन पोरचेन सर्वेस्पराचो मार्ग तयार करूंक ओरोण्यांतलो बोळवोन ताळो तूं जालोय. ओ भोगता, हे शेगूण आमकांय तूं मेळून घे. ओ देवाच्या विस्वाची साकरा, जॉर्दान नदीन सोडवंडाराक स्नान दिवंक बापान ह्या आपल्या व्हड आपुरबायेच्या पुताक तुज्या हातान घालय. ह्याच सोमयाच्या पवित्र आत्म्याची जोर आमच्याय काळजांत ओतोवन आमच्या काळजा मोनाक पेकोवणी, शांती आनी गोठाय फावो कर. ओ देवाच्या कातरेच्या प्रवाद्या, तूं बापा लागीं म्हजे पासत विनंती करतलोय म्हूण विस्वासान ओगेपणान हात जोडून ही खेरीत गरज तुजे मुखार हांव दवरतां. ओगेपणान तुजी गरज सांग. सान जुआंव बावतिस्त ओरोण्यांतल्या ताळ्या आमचे पासत माग. सान जुआंव बावतिस्त देवाच्या बोळवोन प्रवाद्या आमकां आयकून घे. सान जुआंव बावतिस्त स्नान दातारा आमचेर कृपा ओतय. उबी रावया.
without तुका